तोर घेयल्या आनी ती फुगोंक घायली। एक हांडी घेयल्या आनी हांडये उदक घायला आनी तितू एक व्हडली कुलेर मीठ घायला आनी गॅसीर दवरला। तोर धुयता मुगे उदका आतां हरकोत येयलो। आतां तितू हो दुदो हांव काडून दवरता। हरकोत येता ते उदका हांव तोर घाता आनी धांपिता। दुसरे दिसा हांव उगडटा आनी ती बाटल्यांक घाता। काल्याय उदक शिजोवन दवरलोले ते हांव बाटल्यांक घाता वोत काडून दवरलो ते आनी तितूंत हांव ती तोरां घाता आनी तांबडे मिरसांग घाता तिखसाण येवपाक आनी ती हांव धांपून दवरता आनी एक 4 दिसांनी मागीर ती हांव उगडून खातोलें। ही उकडलोली तोरां मिठा उदकान दवरली। आतां हें शीर केल्याय।